पडटा. हांव मातसो लिपिरीचो भक्त, त्यामुळे म्हाका अशें जर तूं कितें कचरो आसलो जाल्यार हांव मातयेक हें जायना, मातयेचो प्रॉब्लेम ना. आमी शेतांनी न्हिदलेले आसा, पण खाण अशी उडयल्ली ही पळयना फुडें वीट येता. आनी हांव पर्वरी जेन्ना भोंवता तेन्ना म्हाका अशें लक्षांत आयलें की पर्वरी हळूहळू करून कचऱ्याचे आगार जावपाक लागला, म्हणजे कचऱ्याचो डंपिंग यार्ड जावपाक लागला. दुसरो प्रश्न हा पर्वरी उदका सारकी येना. येता तुमकां बी हांगा पुरावो नाका, ताका कशें कळ्ळें कोण जाणा, पण आयलो खरो. काँग्रेसीन आश्वासन दिलां हातून 365 दीस उदक दितले म्हणून. म्हणजे तांच्यांनी पहिली गजाल मान्य केली की 365 दीस उदक मेळना लोकांक, नाल्यार 365 दीस ही घोशणाच जावंक शकना. आमी आश्वासन दिलां 5 वर्सां भितर, 3 वर्सां भितर 12 वरां आनी 5 वर्सां भितर 24 वरां उदक दितलें हें आश्वासन आमी दिल्लें. हें करणें शक्य आसा. पण दुसरो विशय आसा तो उदकाचो. तिसरो विशय आसा तो रोड कंडिशन म्हणून तो आसा तें सोडून दिया. तिसरो विशय आसा तो हायवेचो. जो हायवे हांगा आसा ताजेर जर तुमी वतले हांगाच्यान देंवतले जाल्यार म्हाका दिसता थंय काळजान धडधड धडधड जाता आसतलें. एक टेन्स वातावरण, सातत्यान गाडी चलयता आसतना तकलेन आसता. गाडी चलोवप म्हणजे तकलेक ताण, अशी परिस्थिती हांगा जाल्या. सकाळच्या चलोवन जो हांव वता अनेकदां सकाळचो 7 उठून वता, पण म्हाका मातसो उशीर जाय कारण ऑफिशियल गाडी येता म्हणजे 8:30 जाता. म्हणून हांव म्हजी गाडी घेता आनी एसेंब्लीन वता बऱ्याचदा. 8:30 जायत धर तूं जाल्यार पणजे वचपाचें आसा जाल्यार पूल क्रॉस करपाक येना 8 जाली की. म्हणजे पर्वरीचे हे 3 प्रश्न प्रामुख्यान. 3य प्रश्न आमदार सोडोवंक शकता काय कितें? हांव तुमकां हो पयलो प्रश्न विचारता. 3य प्रश्न आमदार सोडोवंक शकना. केदोय बरो आमदार आसलो, फाल्यां मनोहर पर्रीकार सुद्दां हांगा उबो रावल्लो आनी एफिशियंट आमदार आसलो जाल्यार 3य प्रश्न हांव सोडोवंक शकना. कारण ह्या 3य प्रश्नाक सरकाराची मदत लागता. आतां कोणी म्हणशे रुलींग पार्टीचो आमकां कशें कळटलें? कळना. एखाद्या पॉलिटिकल पार्टीचो आमदार आसा जाल्यार तो झगडूंक तरी शकता. एज अ ग्रूप ही कॅन फायट. उदाहरण, हांगा उदक बरें मेळचें, म्हणजे खरें म्हणजे साळगांवाक उदक बरें मेळचें, कळंगुटेक मेळचें आनी पर्वरीक बरें उदक मेळचें म्हणून आमी एक प्रोजेक्ट प्रपोज केलो. विधानसभेन ठराव सुद्दां पास केलो. गिरी तुमी पळयलां आसतलें, उजव्या हाताक बायपासाक ब्लू कलरची पायपां घालप चालू आहा. ती पायपां म्हणजे वयले तिळारीचें उदक जें येता तें कोलवाची न्हंय क्रॉस करून त्या पायपांच्यान येवन त्या हाका क्रॉस करून रस्त्याक नॅशनल हायवे क्रॉस करून जी शाळा आसा त्या शाळे फुडें तें उदक येतलें. शेतां खातीर उणें येतलें आसलें ओरिजिनल. शेत काय कोण लायना थंय, लायतलो लाव बाबडो, पण त्या उदकाचो वापर पिवपाच्या उदकाक करपाक येता. आनी आमी थंय एक प्रोजेक्ट पास केला की थंय एक हे घालचो 50 MLDचो प्लांट घालचो उदक ट्रिटमेंट करपाचो आनी तें उदक डायरेक्ट पायपान पर्वरीच्या हांगा पर्वरी साळगांव ह्या सायडीक पंप करचें. आशिल्ली पायपां आसा एवेलेबल, ज्या कारणान ते पायपां घालूं येता. 24 वरां उदक 2 वर्सां भितर जे आमी सांगतात, 5 वर्सां म्हणल्यार पर्वरीक हांगा 24 वरां उदक दिवंक शकता, प्रोवायडेड यू आर पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट अँड गव्हर्मेंट इज फंक्शनल. खंयचेंय सरकार दिवंक शकतलें अशें न्हय.